राज्यभर नितळसाण तिगोवन दवरपाक आनी लोकांच्या सुरक्षिततायेक मतींत दवरून एफडीएन खर दखल घेतल्या। सगळ्या खाणावळींनी पळोवणी करपाची मोहीम चालूच दवरल्या। योग्य रितीन आनी मुळाव्या सुविधा बगर चलपी खाणावळीक दंड दिवन डायरेक्ट नोटीसी दिवन सील मारतात। सो आमच्या एफडीएच्या टीमीन आयज एक सर्वेलन्स ड्रायव्ह केला। अशें म्हणल्यार आमी एक हॉटेल्स हे चॅक करतले आनी हॉटेल चॅक करता तेन्ना तांच्या स्टोरान आमकां हे प्रोडक्ट्स मेळले विदाउट लेबल। सो मागीर तांचे बिल्स जेन्ना घेतले ते आमकां कळून आयले की ते ह्या जाग्यार सप्लाय जाल्ले म्हणून, आनी हांगा येवन आमकां खूब असो एक अरावंड 150 किलो टोटल स्टॉक मेळिल्लो आसा विदाउट लेबल। ह्या वेंडराक आमी पयलो इन्स्पेक्ट केल्लो आनी ताका सांगलेलें आमी की अशें जे कितें आसा तें मिसब्रँडेड हें विकचें न्हू, बट स्टील हो तो एक सेकंड ऑफेन्स आनी सेकंड ऑफेन्स जाल्ल्या कारणान ही फावटी ताका मोठी फायन घातलेली आसा। आमी 50,000 ताका फायन घातल्या अंडर सेक्शन 69 आनी ताका सांगलेलें आसा की ह्या फुडें परतो रिपीट जालो ऑफेन्स जाल्यार तो लायसन्स कॅन्सील जातलो आनी सस्पेंड जातलो म्हणून ताका आमी सांगून दिल्लें आसा। तशें तेजे भितरल्यान खूब अशें स्टोरेज हे सारकें नासल्या कारणान ताका आमी ते करेक्टीव मेजर्स करून एक रिपोर्ट दिल्लो आसा। पयली वॉर्निंग केन्ना दिल्ली ताका? पयली वॉर्निंग दिल्यार एक जाले ताका एक 7-8 म्हयने जाले। सो लास्ट हेका जरी आसतना हय एक्चुअली थर्ड टायम ही विजीट, हेका ह्या एरियान आमी पयले सर्वेलन्स ड्रायव्ह केल्लो। आयज जेन्ना आमकां होच दुसऱ्या हॉटेलाक सप्लाय करता तेन्ना मेवलो म्हणून आमी परते पावले। फूड एंड ड्रग्स जे आसा डिपार्टमेंट हेनी महेश जे सुपर मार्केट जे आसा नेसा हांगा हेचेर एक रेड मारले कडेन आसा आनी ह्या रेडीक तेणी एक्सपायर्ड जालेले कितलेशे आयटम जे खावपाचे चॉकलेटी म्हणा बाकी केक म्हणा या आनी कितें म्हणा ज्यो खावपाची वस्त आसात ह्यो खंय तरी तेणी आज सीज केले कडेन आसात आनीक ताका 30,000ची फायन मारले कडेन आसा। आनी तेणी एक अपील केले कडेन आसा की सगळे जे कोण असले सुपर मार्केट आसा हेणी खंयचोय एक्सपायरी जी डेट जाल्ली जे सामान आसा हें दवरचें न्हू म्हणा आनी तें डिस्पोज करचें म्हणा। पूण हांगा कितलीशीं असले सुपर मार्केट आसात हेतूंक सगळी एक्सपायरी डेट आजुनूय तशी आसात। आनीक तिसरें म्हणल्यार कितें जाता लोक जेन्ना घेतात त्या टायमार ती डेट पळयनात, फक्त पळयता आनीक घेवन उडयतात आनी हेजो फटको खंय तरी ह्या भुरग्यांक जाता। पूण फूड एंड ड्रग्साची जे डिपार्टमेंट आसा खरें बरें काम केले कडेन आसा की असले हेजे तें रेट पावूंक जाय। लोकांले जीव जो आसा हो धोक्यांक आसा कित्याक आतां भुरग्यांक कित्याक कितें जाता म्हणूनच हें बऱ्या पडटलें। आनीक तेणी ही ड्रायव्ह अशीच न्हू सगळे कडेन पळोवन चॅक करचें आनी तांकां जे जे कितें फायन मारपा जाय ही मारची आनीक लोकां सेफ दवरची। जीं भुरगीं आसात यंग भुरगीं हांकां सेफ दवरची म्हणून मागता। फ्रायडे आमचो आरए आनी एफएसओ इन्स्पेक्शनाक गेल्ले थंयसर तांकां एक स्कुटरीचेर एक मनीस प्रोडक्ट घेवन वताना पळयलो, ताका आडयलो आनी तांच्यांनी विचारलो खंयसर कितें अशें म्हणून। मागीर आयज ताका आमी ऑफिसान आपयलो आनी ताका सांगलें आमी खंयसून तूं माल व्हरता तो आमकां दाखय, बिकॉज इट वॉज ऑल भुरग्यांक जे खावपाचें आसता पळय तसलेच प्रोडक्ट आसलेले। आनी आतां तुमकां दाखोवपाक आसा की खुबशे प्रोडक्ट आसा पळय ते अशे भुरगीं एट्रॅक्ट जाता आनी ते खाता आनी इट इज ऑल नॉट गूड फॉर हेल्थ अशें तरी आमकां दिसता, बिकॉज इट इज ऑल कलर्ड आनी ते सगळे मॉइश्चर आयला ताका। बिकॉज ऑफ दॅट वी डोंट म्हणजे ताका लागून आमी हांगा आयल्या बरोबर तेज्या प्रिमायसिसान भरपूर expired product asa and then we came to know that the premises also is not licensed. He does not have a license also for that and he has many products which are expired. Ade chakri sudda 2 महिन्याच डिसेंबराची चक्री ती valid for only 2 months. अजून ती premises asan तो म्हणटा की we didn't get time to dispose it, but that is not correctly त्यांनी करपाक जाय न्ही ते on that time. आता तो premises पळयल्यार जाल्यार ताका पॅलेट सुद्दां ना, सगळे प्रिमायसीस जमनीर अशी बॉक्सां दवरली आसा। सो इट इज अनहायजिनीक, इट इज अनहेल्दी बिकॉज दॅट मॉइश्चर इज एब्जॉर्ब बाय द फूड। अशें करून हे सगळे प्रोडक्ट आसा आमी ते डिस्ट्रॉय करूंक जाय। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकर आनी अरुण नाईक।